नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. पिडितांचो त्रास उणो जावपा सयत गुन्यांवकार सुटपाक जायना जाल्यार पुलीस अभियक्ते आनी हेर संबंदां मदीं समन्वय आसपाक जाय. समन्वय नासलो जाल्यार गुन्यांवकार सुट्टात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. चवकशी वा तपास योग्य तरेन जावन गुन्यांवकार सुटपाक जायना म्हणून कायद्या विशीं प्रशिक्षण दिवप गरजेचें थारता अशें तांणी म्हणलें. 3 नव्या कायद्याविशीं पुलीस अभियक्ते आनी फॉरेन्सीक अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपी कार्यावळ जाली. तिनूय खात्याच्या मेळून 65 अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिलें. आल्तिनो पणजी हांगा जाल्ले कार्यावळीच्या समारोपाक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री हाजीर आशिल्ले. आधुनिकतेक आपणायत पारदर्शक न्याय वेवस्था आनी गोंया खातीर योग्य कार्यक्षम पुलीस दळ उबारपा खातीर गोंय सरकार आनी घर खातें सदांच कार्यरत आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पुलिशेंत घटमूट भलायकी आशिल्ले पुलिसूच समाजाक बरी सेवा दिवंक शकतात अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. सरकारान सुरू केल्ल्यो वस्तू आनी सेवा कर सुदारणा 22 सप्टेंबर सावन गिरायकांच्या दिसपट्ट्या वापराच्या वस्तूवेलो कर दर कमी करपाक सज्ज आसात. हेच फाटभुंयेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आकाशवाणी पणजी केंद्राक भेट दिवन गोंय आनी गोंयकारांक जावपी फायदो आनी अदीक म्हायती जाणून घेवपाक आकाशवाणीच्या खबरां विभागाक खाशेली मुलाखत दिली. सुदारीत जीएसटीचो फायदो सर्वसामान्य मनशाक 100% जातलो. लक्झरी वस्तू पासून 4 चाकी ते दुचाकी लेगीत फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्री उलयताले. जेन जीएसटी रिफॉर्म इट्स 2.0 हो समेस्त गोंयकारांक म्हणजे हितूंतल्यान कोणूच सुटूंक ना. आमी म्हणटले की युवा आसतलो, मागीर महिला आसतल्यो, शेतकरी आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, बिझनेसमॅन आसतलो, सगळ्या ईच एंड एवरी सॅक्टरा खातीर आसतलो आनी सगळ्या लोकां खातीर आसतलो. म्हणजे हांवें भुरग्यां खातीर सुद्दां कित्याक म्हटलो तर एड्युकेशना वयलो हेज्या वयलो जीएसटी सुद्दां कमी जाल्लो आसा. समेस्त सगळ्या गोंयकारांक फायदो जातलो आनी खरें हो दिसोन केन्ना येतलो 22 तारखेच्या उपरांत जेन्ना सडन ताजो जेन्ना 13% कमी जालो, 10% कमी जालो वो 0% जालो तेन्ना सगळ्या जाणांक तेजो फील जो आहा पळय न्ही हो येतलो. ह्याच मुलाखतीचो दुसरो भाग आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय आनी FM चॅनला वयल्यान आयज सकाळीं 7:30 वरांचेर प्रसारीत जातलो. भारत हरीत हायड्रोजन उपक्रमाचे जागतीक केंद्र म्हणून उदेपाक सज्ज आसा अशें केंद्रीय नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी विश्वास व्यक्त केला. पयर नवी दिल्लीत जाल्ल्या 2 दिसांच्या पयल्या हरीत हायड्रोजन संशोधन आनी विकास परिशदेच्या समारोप सत्रांत उलयतना मंत्र्यांनी हें सांगलें. हरीत हायड्रोजनाचें म्हत्व अधोरेखीत करतना मंत्री नायक हांणी म्हणलां की हें इंधन सगळ्यात कठीण क्षेत्रांक कार्बन मुक्त करपाचें, स्वच्छ आनी सुरक्षीत भविष्य निर्माण करपाचें उतर दिता. भारतान 2070 मेरेन निवळ शून्य उत्सर्जन साध्य करपाच्या प्रवासाक सुरवात केल्या अशें तांणी मुखार म्हणलें. स्वातंत्र्य दिसा लाल किल्ल्याच्या तटबंदी वेल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी सुदारणाची घोशणा केली. ह्या म्हयन्याचे 3 तारखेक जीएसटी कावन्सिलान कितल्याशाच क्षेत्रांत कर दर उणे करून नागरिकांचें जिवीत सोंपें करपा खातीर सपन पुराय केलें. ह्या जीएसटी सुदारणाक लागून सरकारान गरजेच्या खाद्य पदार्थांचेर आनी स्थिर उत्पादनांचेर कर उणो करून नागरिकांक व्हड थाकाय दिल्या. 63व्या विभागीय पावंड्यावेली टपाल न्यायालय टपाल अदालत गोंय फांट्याच्या पणजी हांगाच्या पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालयान 30 सप्टेंबराक घडोवन हाडटले. कागाळीचें प्रभावी निवारण करपाच्या हेतान अशी लोक अदालत वेळोवेळ टपाल खातें घडोवन हाडटा. ह्या निमतान टपाल खात्याचे अधिकारी पिडीत गिरायकांक मेळटात, तांच्या कागाळी विशीं म्हायती एकठांय करतात आनी तांचें बेगीन निवारण करपा खातीर कारवाय सुरू करतात. गोंयच्या बायलां पंगडान राजमाता करंडक राष्ट्रीय ज्येश्ठ फुटबॉल सर्तींत सलग दुसऱ्या जैताची नोंद करतना मध्य प्रदेशाचेर दणदणीत जैत जोडलें. गोंयांत खेळ फातोर्डा आनी बांबोळी स्टेडियमाचेर जातलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 29 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.